मोगाल बा भयणीनो, हांव फातिमा घोस बागेवन एलेक्साची फिरगोजेंतले देव संदेशकान तुमकां नमन करता आनी ह्या साद्या कालाचो 26वा आयताराचो ल्हान संदियान तुमचे मुखार दवरता. आयज पवित्र स्वभाव दोबाज्यान स्वर्गीच्या राजान सगळ्यांकून ल्हान जावन व्हड जाल्ली बागेवंतिनीची परब समोर उरता. जेजूचे धाकटुलें फूल, लिटल फ्लावर ऑफ जीसस अशें तिका पासयतात. हे बागेवंतिनीचें नांव बारका जेजूचे सांत तेरेस, सेंट तेरेसा ऑफ चाइल्ड जीसस. ते आंकवार म्हत्वाची पवित्र सभेचे दोतोर मारी फ्रांस्कोआस तेरेसा मार्टीन हे नांव घेवन फ्रांस ह्या देशांत लुईस आनी झेलिया ह्या भक्तिवंत आवय बापाय तें जल्मले नवे भुरगे. ह्या आवय बापायनी आपल्या भुरग्यांक पाद्री माद्री जावन उत्तेजन दिलें देखून तांची 5 भुरगीं माद्री आनी 4 भुरगीं सुम्या देवाच्या घरान परतुलीं. आपल्या भयणीची देख घेवन 16 वर्साची पिरायेर ते कॉन्व्हेंतान भितर सरले आनी जेजूचो वार मोठांतल्यान मिशनर कशें करून 24 वर्सांचे तरणाटे पिरायेर सोंपले. तिच्या जिवितांतल्यो 5 वस्तू खूब तोखणाय करपा सारक्यो आनी देखीच्यो. पयली तिची अस्कोतकाय आनी गोटाय. ते हट्टी तेमा करपी स्टबर्न आसलें. तिची आवय म्हणटाली, युअर स्टबर्ननेस इज ऑलमोस्ट अनकॉन्करेबल. पूण हेच हट्टी सोयीन ताका सुपुल्ले पिरायेर कॉन्व्हेंतान भितर सरूंक उत्तेजन जाता. वायट करता ते पळोवन तिका खूब राग येतालो. ताचे पासत ती मागताली. ते परतून परतून पिडेक पडटाली. पूण ती पिडा तिका जेजूक चिटकून दवरता आनी ते हेर पिडा आनी कोश्ट पत्क्या पासून भेटयता. ते म्हणटाले, आय ओवरकम ऑल दिस फॉर क्रायस्ट अँड विथ क्रायस्ट. दुसरें, तिचो हेतू आत्मे सारवार करप आनी मिशनरा पासत मागप. हे करून ती खूब मागणे करताली. आपले कोश्ट आनी दलवून तांचे पासत भेटयताली. ल्हान ल्हान बऱ्यो कोरण्यो करताली. तिसरें, तिची इच्छा डिझायर. ती म्हणटाली, हांव म्हजो सोर्ग संवसारांत सारतली आनी हें करून ती आपल्या दिल्लो वाग जबाबदारेन करता. आपल्याक दुखयतल्यांक बरें कर आनी सगळ्यांक सोर्ग बसावूंक मागता. चवथें, तिचें जिवीत ल्हान वस्तू व्हड मोगान करप. आपल्या हाता खाला आसलेल्या मात्र भयणांक आपल्या गुनेस्त जिवितांतल्यान शिकयता. तिचे गूण सादेपण, ल्हानविकाय, देवाचे विस्वास. 5वें, तिचो इनाम रिवॉर्ड. स्वर्ग जेजू म्हणटा, धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जाल्ल्या शिवाय तुमी स्वर्गीच्या राजान भितर सरची नात. ती धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावन स्वर्गार भितर सोयली. ती मिशनरांक देख, तांची ती आस्कारी, तांची ती बागेवंत. आमी सगळीं ह्या संवसारांत विशोनात. तेन्ना कितें आमी करुया? पयल्या वचपान परदेसांत आसलेल्या इस्रायल परजेक देव कुशलकायेन, उजवाडीन, भलायकेन आनी गिरेस्तकायेन भरलेले दीस बसयता. आमी वायट जिविताची चाल सोडुया आनी प्रमाणीकपणान चलुया. इस्रायल परजेक मेळ्ळें तें आमकांय मेळटलें. दुसऱ्या वचपान बागेवंत पावलो कोरिंथारान क्रिस्तांवांक संवसारी वस्तू वेली आपली नदर जेजूच्या मुल्यांचेर नदर मारूंक आपयता. शुभ वर्तमानान जेजू आमकां धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावन नितळ अंतस्करणाची आनी देवाच्या मोगाची जावं स्वर्गीच्या राजान व्हड जावंक आपयता. अशेंच करुया.